नॉर्थ गोवा कलेक्टर हेने एक नोटिफिकेशन काढला। नोटिफिकेशन अशें आहा की जे एबंडन व्हेकल आहा ती पणजेन आमकां दिसता चडशी कडेन आमकां ज्यो एबंडन म्हटल्यार ज्यो गाडयो एकाच जाग्यार दवरल्या आनी तेका विचारपूस तेका विचारपी कोण ना, ते कोण ओनर आहा ते सुद्दां लक्ष घालिना आनी त्यो गाडयो पार्किंगेन दवरल्या आनी तेका सगळो भैराव लागता तसल्यो ह्यो एबंडन गाडयो अश्यो आयडेंटिफाय केल्या। पणजेनूच 50 वयर आयडेंटिफाय केल्या। तशेंच ही नोटिफिकेशनान सांगला पणजे आनी तिसवाडी एरिया आनी जे बार्देस एरिया कमीत कमी तेंच्यांनी 100 अश्यो गाडयो ज्यो एबंडन म्हटल्यार पार्किंग करून दवरला तेका कोण पळयना अश्यो तेंच्यांनी आयडेंटिफाय केल्या। आता आमी आहा पणजेन पहिली गाडी आहा ती गव्हर्मेंटाची स्वता ही ज्या नोटिफिकेशन आसा ही गव्हर्मेंट व्हेकल गेली कितलीशीच वर्सां आली। ही गव्हर्मेंट व्हेकल अशीच आसा, तुम्ही पळोवंक शकता तेजी हालत कितें जाल्या आसतली कित्याक ही एबंडन गाडी तेका कोण पळयना काय ना, ह्यो फक्त अश्यो पार्किंग दवरल्या आनी पार्किंग ब्लॉक करून दवरला। सो हेच्या खातीर हे नोटिफिकेशन अशेंय बरयल्लें आहा की आता कलेक्टरान एक डेट दिली, त्या डेटी मागीर 6 म्हयन्या भितर ह्यो गाडयो समज काडिना नाल्यार ओनर खंयचो आपले त्या गाडयेचे ओनर हाडून पेपर कोण दाखयना जाल्यार गव्हर्मेंट एज पर लॉ ती आपल्या ताब्यान घेतली आनी त्या गाडयेचे जे फुडले ऑप्शन जातले ती दुसऱ्याक वयतली अशें नोटिफिकेशन सांगलेलें आहा। तुमकां सांगले जे कलेक्टरान आतां नोटिफिकेशन काढले आनी तेंच्यांनी सबंद लिस्ट दिल्या विथ नंबर दिल्या। सो आमी एक पयली तुमकां दाखयली गव्हर्मेंट गाडयो कश्यो एकाच जाग्यार आनी ती एकाच जाग्यार म्हाका दिसता वर्सांच जाली ती गाडयेक हालोवंक ना काय करूंक ना। दुसरी गाडी आमी नोटिफिकेशनान पयली पळोवया म्हटल्यार प्रायवेट गाडयो काय गव्हर्मेंट पळयत जाल्यार दुसरी गाडी आमकां पळयत जाल्यार ही फाटल्यान आमच्या विंगरा ही सुद्दां गव्हर्मेंटूच गाडयो गेली कितलीशीच वर्सां आली ती गाडी एका जाग्या वयल्यान हालोवंक ना। सो ही समज कलेक्टरान ही आतां तेंच्यांनी लिस्टान घातल्या तेजे डॉक्युमेंट सारखे ना जाल्यार ही सुद्दां गव्हर्मेंट गाडी आहा ती खंय तरी ऑप्शन जातली आनी ती दुसऱ्याक वतली। एज पर लिस्ट परत सांगता तुमकां 51 गाडयो पणजे तिसवाडीन तेंच्यांनी दाखयल्या। चडश्यो गाडयो आमकां पळोवंक गेल्यार आमकां गव्हर्मेंटूच दिसता। गव्हर्मेंट आता ही आमी पळयता न्ही अशें सोदूंक गेल्यार भरपूर आहा पण आमी सोदताना तितून ही तिसरी गाडी आमकां परत गव्हर्मेंटूच मेळ्ळी ती बी ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाची गाडी। ही पॉलिस कितलीशीच वर्सां जाली हे एकाच जाग्यार उबी आहा। आता एज पर लिस्ट ही सुद्दां हेजे कोण डिपार्टमेंट कागदपत्रां काय दाखयना आपली गाडी हांगाच्यान काडिना जाल्यार ही जी ह्या गाडयेची सुद्दां आतां ऑप्शन जातली आनी फुडें ऑप्शन जावन ती आनी कोण घेवं शकता। सो बेगितल्या बेगीन सांगता गव्हर्मेंटाकूच परत गव्हर्मेंट कित्याक प्रायवेट आमी पयले चडश्यो आमी स्कुटरी पयल्यो प्रायवेट गाडयो हेच्या पयलीं असो हो ड्रायव्ह जाल्लो तेन्ना प्रायवेट गाडयो आसल्यो ना न्ही आसल्यो पण तेंच्यांनी ड्रायव्ह जाल्या मागीर ती सगळ्यो काडल्यो थंयसरल्यो। पण आतां ह्यो आमकां दिसता ह्यो गव्हर्मेंटूच गाडयो खंय तरी हांगा आसा आनी त्यो एबंडमेंट गाडयो ह्यो आतां एज पर नोटिफिकेशन। सो लोकां कडेन मागता की तेंच्यांनी कोणाच्यो गाडयो आहा कोण ओनर आहा तेंच्यांनी बेगितल्या बेगीन हे पेपर कलेक्टर ऑफिसान दाखोवपाचे आनी थंयसरल्यान गाडयो काडपाच्यो ना जाल्यार तुमच्यो गाडयो ह्यो एज पर लॉ गव्हर्मेंटा कडेन वयतल्यो आनी तेजे ऑप्शन जातले आनी ते दुसऱ्या कडेन वयतल्यो। तुळशीदास चारी वांगडा हांव ओमकार फळारी, प्रुडंट मिडिया खातीर।